आयतारा कळंगूट पंचायतीचे पंच वांगडी जोजफ सिक्वेरा हांणी कळंगूट हांगसर फुकट दोळे तपासपाचे शिबीर आयोजीत केल्ले आनी ह्यान पयलीं आरपोरा आनी कांदोळे हांगसरय हे शिबीर आयोजीत केल्ले अशी म्हायती जोजफ सिक्वेरा हांणी दिल्या. आरडीएक्स खातीर गौतम शिरोडकार. की तुमी हांगासर येवन ही फॅसिलिटी घेतल्या म्हणून, ही फॅसिलिटी एकूच कारणान घेतली आमी की जेन्ना आमकां दोतोरान सांगलेलें आसा विजन म्हणजे सदांच आमकां दोळे पळोवंक जाय आनी दोतोर आमी म्हणटालो एक एक सेकेंड तरी आमी दोळे बंद करून जाल्यार कितें जाता तें आमकां कळटा. आनी आयज सगळ्याक विजनाची चड गरज आसा आनी गरज आसले म्हणून आमी हे सगळे एक दीस आमी बसले सगळे पंचायत मेंबर हांव आनी हांवें म्हटलें हो आमी प्रोग्राम करुया. हो प्रोग्राम पंचायतीच्या नांवार करूंक ना, आमी हो प्रोग्राम म्हज्या नांवार केला. हे सगळे खर्च बर्च कितें आसा तो फकत हांव फारीक करता आनी ते म्हणून हांव आदी आमी आरपोरा केलेलें एक फंक्शन, मागीर कांदोली फंक्शन केलेलें आनी आतां आमी कालांगूट केलां आनी आनी गांव उरला पारा ते तितूरूय वयतले आमी. सो त्या पासत तुमी हांगासर येयले म्हणून आनी ही सवलती घेतली म्हणून हो फायदो घेतलो म्हणून हांव चड आनी चड तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हो प्रोग्राम जेन्ना बाब जोजफ सिक्वेरा पंचायतीन आसलो तेन्ना तेणी खुबशे गांवां पासत केल्ले आसा आनी ते सांगप म्हणजे आतां आनीक टायम ना. थोड्या लोकांक घरा वचूंक जाय, रांदूंक वचूंक जाय, कितें हे तुमकां एकदां एक दीस सविस्तर बातमी सांगता सगळी, पूण आतां शॉर्ट सांगता. हो प्रोग्राम पयलो स्टार्ट केलो आमी आरपोरा. आरपोरा आमकां हो प्रोग्राम स्टार्ट करता आसतना खुबशे डिफिकल्टीज येयल्यो. राजकारणी लोकांनी आमकां खूब दबाव हाडलो की करूंक दिवचें न्हू म्हणून, पूण देव तेच्या वांगडा सदींच आसता आनी ते देवान मागीर एक कोण तरी मेळून आनी तुमकां जर खंय स्वाद ना जाल्यार आपल्या शॉपार करा म्हणून एक शॉप दिलें आनी त्या प्रमाणे आमचे डॉक्टर आसले, हे आमचे विजन हॉस्पिटलाचे डॉक्टर आसले किशोर सासोडकर, तेणी कितें सांगलें ते सावकार लागलो आमी सोडचें न्हू, खंयचेय परिस्थितीन आमी हें करुयाच म्हणून. हें I camp कोत्ता म्हणून हांवें वाचले उपरांत हांवें सोयीक घेतलो आयच्या दिसा ह्या आमच्या गांवान येवन आनी ह्या फ्री कॅम्पाचो उपयोग करूंक. टुगेदर we can achieve, सांगाता आमी सगळें करूं येता. तर आयच्या दिसा आमचे दिनवास आनी तशी आमची परबी आमच्या कळंगूटच्या पंचायत मेंबरांक आनी खेरीत भाशेन म्हज्या इश्टाक जोजफ सिकेराक जशी ती सांगाता वावरूंक सोदतात आमच्या गांवां पासत, सांगातान आमी सगळीं सांगात दिवया तांच्या चिंतनाक, तांच्या येवजण्यांक. आज बाब जोजफ सिक्वेरान जो हांगा करपाचो, this is third camp. Third camp is not it's a ordinary camp, is a very systematic camp. दोतोर आयिल्ले आसा, डिफरंट डिफरंट डॉक्टर्स आसा आनी त्या बरोबर जवळ 12 डॉक्टर्स आस there आनी तशेंच ऑफ्थाल्मिक सर्जन is there. म्हणल्यार कोणा कॅट्रॅक आसा, कोणा retina problem, all will detect here.